Have a good day. Stay happy, healthy, and stay blessed. Spread the happiness everywhere. योग दिन आणि आज हो योग दिन जगभरात सगळ्याकडे सेलिब्रेट करता आयच्या दिसा हांव सगळ्यात पयलीं आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी यांचे हांव आभार मानता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आज योग हो इतले जगाच्या पातळीचेर ताणें व्हेलो आनी आज योगाच्यो कितें बेनिफिट्स आसा त्यो आज जगाक पटवून दिल्यो. आज तुम्ही पळयत जाल्यार देशानूच न्ही जाल्यार देशा भायर बसून असंख्य कार्यक्रम आज ठरयल्या. आज वास्को भितरूच आमी 7 कार्यक्रम आज ठरयल्या. म्हणजे लोकांनी खंय तरी हेल्थ डिपार्टमेंटान रवींद्र भंगा आज BJP हांगा गेला, परमपूज्य सद्गुरू प्रमेशानंदाचार्य स्वामी महाराजान तांणी एक कार्यक्रम अशे वेगळे वेगळे संस्थांनी वेगळे वेगळे योग गुरूंनी अशे हे कार्यक्रम दवरल्यात. आनी योगाचे बेनिफीट कितें आसा हाजे अवेरनेस करपाचो एक प्रयत्न केला. आमी सगळे जाणा की योगा ही आमची एक प्राचीन परंपरा आसा. आमचे ऋषिमुनी नाल्यार महाऋषी जे जावन गेले 100 वर्सां फक्त योग करून आनी सात्वीक खावनूच जगले. आनी तोच खंय तरी एक हे आतां परतो आमच्या भितर येवचो. म्हणजे आमची योग पद्दती आमी चडांत चड यूज करपाक जाय आनी आमचें जिवन कितें आमी बरें करूंक शकता नाल्यार म्हज्या शेजाऱ्याचें म्हज्या फ्रेंड्सांचें तांच्या भुरग्यांचें जिवन आमी कशें बरें करूंक शकता हें आमी पळोवपाची गरज आसा. आज म्हाका सांगता आसतना वायट दिसता की इतलीं दुयेंसां वाडल्या आनी ही दुयेंसां कित्या खातीर जाल्या वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर जाल्या. आमकां एक्सरसायजीस ना, आमच्या जेवणाचो आहार चेंज जाला, आमची लायफस्टायल चेंज जाल्या. पूण म्हाका दिसता आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री आमची फुडली पिळगी नाल्यार ही पिळगी घट करपा खातीर आमचो तो फीट इंडिया मुवमेंट आसूं नाल्यार हेल्दी इंडिया मुवमेंट आसूं, हेल्थ विथ आयुर्वेदा, हे सगळे जी आमची पारंपारीक पद्दती आसा ती परत एकदा देशाच्या लोकां मदीं रुजोवपाचो एक प्रयत्न करता. ते करता करता आपल्या लोकांचें जीवन कशें वाडटलें, आपल्या लोकांचें जीवन कितलें सुखी जातलें, आनंदी जातलें, निरोगी जातलें हाचेरूच विचार करत आसा. त्या खातीर आज हो योग कार्यक्रम करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, आमी सगळेच व्यस्त आसा, आमी सगळे स्ट्रेसफूल जिवनांत जगता, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणून आमी आमच्या फॅमिली खातीर इतलें करता, आमच्या लोकां खातीर इतलें करता, आमी काम करता त्या आस्थापनान इतलें करता. आमच्या स्वता खातीर आमी एक अर्दवर काडूंक शकना काय कितें? आमकां हें केलें जाल्यार आमचें जिवन चड बरें जातलें. त्या खातीर सगळ्यांनी आमी कोणाक सेवा करता, सोशल सर्वीस करता, कितें करता आमी सगळीं करची. पूण तें करता करता आमी निरोगी रावचें, आमी हेल्दी रावचें. म्हणून आमी आमचे भितर एक योगाचो नियमीतपणान हें करून म्हणजे अर्दवर आमी योगाक दिवचें आनी निरोगी रावचें हें म्हाका सांगूंक आसा. भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम. योगा से ही होगा, योगा से ही होगा. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.